हाय फ्रेंड्स, आज आम्ही करूया निरपणसाची कापां फ्राय. निरपणस तासून ही उबी हांवें चिरल्या कापां, ताका इल्लें उदक आनी मीठ घातला. एका सायडीन मिरची पावडर, मीठ आनी हळद आनी तातूंत इल्लेशें उदक घालून हे सगळें मिक्स करूया. बरो मिक्स करतकीर जी कापां आमी उदकान घातिल्ली आसा न्हू, तेका हो मसालो लावपाचो सगळो. हो मसालो लावतकीर एका सायडीन एका प्लेटीन आमी रवो घेवया. तातूंत थोडेंशें मीठ घालुया आनी मिक्स करूया. आनी त्या मिक्स केल्ल्या रव्यान जी काप आमी मॅरिनेट करले पळय मसाला लावून, ती घालपाची. बरी करून दोनी सायडीनी तेका बरो रवो लावपाचो. सगळ्या कापाक रवो लावून जातकीर एका सायडीन तुमी तवो गरम करपाक दवरूं शकता. तवो गरम करपाक दवरून तातूंत इल्लेशें तेल घालपाचें. तेल गरम जातकीर तातूंत ही जी कापाक आमी रवो लायला न्हू, ते एक एक करून सगळी मांडून घेवपाची त्या तव्याचेर आनी तेका दोनी सायडीन बरें खुसखुशीत जावी पर्यंत भाजून घेवपाची. ही आसा रवा फ्राय